प्रसाद यादवाक टाळयो मारात. एक आमी पळयता आमच्या कडेन फक्त फातोर्डा स्टेडियम, ज्या स्टेडियमाचेर फुटबॉलूय खेळटा आनी क्रिकेटूय खेळटा असो एकूच स्टेडियम आशिल्लो. ताज्या उपरांत इंटरनॅशनल स्टँडर्डाचो क्रिकेट ओन्ली क्रिकेट स्टेडियम जो प्रायवेटली कन्स्ट्रक्ट केलो आनी आज ताजें लोकार्पण करपाचें भाग्य म्हाका लाभलें. आनी म्हज्या बरोबर Indian cricket star, captain of Indian team Shri Surya Kumar Yadav हांगासर आयला. ताजेय नेटान ताळयो मारून खूब खूब अभिनंदन करता. कालच्या मॅच विनिंग जाल्या उपरांत सेलेब्रेशन करपा खातीर गोंयांत आयलो म्हणून परत एकदा it is not a easy task. कालूच match जिखप आनी आज गोंयांत येवप हाज्या खातीर परत एकदा सगळ्या गोंयकारांच्या वतीन हांव ताका खूब खूब कॉंग्रेच्युलेट करता आनी welcome करता. समेस्त गोंय सरकारच्या वतीन हांव कमला प्रसाद यादव हाजें अभिनंदन करता. खूब जाण टिका करपी आसतात पण कन्स्ट्रक्टीव काम करपी खूब कमी लोक आसता. ह्याय स्टेडियमाचेर वेगवेगळ्यो टिका जाल्यो, ताजेरूय जाल्यो आनी थोड्योश्यो माविनाचेरूय जाल्यो. पण ताणें इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशनल बोर्ड हाज्या थ्रू परमिशन घेवन रितसर ग्रावंड गोंया खातीर बांदला आनी गोंयच्या लोकां खातीर बांदला, इंटरनॅशनल क्रिकेटी खातीर बांदला. हे खरोखरूच मना पासून ताज्या खूब खूब अभिनंदन करता. गोंयांत खूब जाण म्हणजे वेगवेगळ्या पद्दतीत स्पोर्ट्स आपल्या वेगवेगळ्या स्पोर्ट्सांनी आपल्यो टीम आसात, बट तांच्यांनी खूब कमी लोकांनी अशा पद्दतीचें डेडिकेशन स्पोर्ट्स सेक्टरांत केलां. ह्या सुवाळ्याक व्यासपीठाचेर आशिल्ले बाकीचे सगळे मानेस हांव चड वेळ घेवचो ना. मावीन, दामू, तानवडे, दाजी आनी कमला प्रसाद यादव म्हणजे it is an आनी ताजी पुराय family, it is a cricket family म्हटल्यार जाता. My friend Rohan is also there. Kamla Prasad यादवाची story तुमी पळयली आनी at present he is an cricket family म्हणपाक काय हरकत ना. तो क्रिकेटर, ताजी दोगांय भुरगीं क्रिकेटर, तांचेय हांव कॉंग्रेच्युलेशन्स करता. आनी खरोखरूच परत एकदा म्हणजे in future whatever help ताका ह्या ग्रावंडा खातीर सरकाराच्या वतीन जो आमी करूं शकता तो डेफिनेटली सरकाराच्या वतीन ताका आमी हेल्प करतले. बाब सुर्या हांच्यांनी सांगलें की आपूण परत केन्ना तरी मॅच खेळपाक हांगासर येता. I am inviting behalf of the government and people of Goa, I am inviting here to play the match. येवनी काय नाका, येवपाक जाय काय नाका? हा, हांगासरय मॅच खेळपाक ताका आफयता. आनी आमी पळयता की गोंयांत आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर जो खेळा खातीर तयार केला, सातत्यात जेन्ना गव्हर्मेंट इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणटा तेन्ना तो मेंटेन उरना, बट तो प्रायवेट पब्लीक पार्टनरशीप हातूंतल्यान जर जालो जाल्यार तो खूब बरो मेंटेन उरपाक शकता. आमी नॅशनल गेम्सच्या वतीन पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत various games, different games, kho kho आसतले, व्हॉलीबॉल आसतले, टेबल टेनीस आसतले, बॅडमिंटन आसतले, बेसबॉल आसतलो, वेरियस इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार केला. बट तो इन्फ्रास्ट्रक्चर आत्तां मेंटेन नासतना दिसता. बट इन फ्युचर गोंयांत अशा पद्दतीन स्पोर्ट्स कल्चर डेव्हलप जावपा खातीर हो इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी फ्युचर इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार जावपी गोंयांतली जी एसोसिएशन्स डिफरंट आसात तांच्यांनी असो बरोबर मेळून आमी हो इन्फ्रास्ट्रक्चर मेंटेन करपाकूय तयार आसा, तांकां दिवपाकूय तयार आसा, जेणे करून गोंयांत एक बरो स्पोर्ट्स कल्चर डेव्हलप जातलो. आमी पळयता की गोंयांतले स्पोर्ट्स स्टार रणजी प्लेयर्स ते आयच्या व्यासपीठाचेर आसा. हांव तांकांय बी welcome करता. ह्या निमित्तान सगळे जाण हांगासर व्यासपीठाचेर आयिल्ले आसा. आनी आज तुमी सगळे जाण हे फक्त इनॉग्रेशनाक येवंक ना, तुमी सगळे जाण सुर्याक मेळपाक आयल्या, हय काय ना? सगळ्या जाणांक ऑटोग्राफ जाय? सगळे जाण लायनीन उबे रावतले? झगडी करचे ना मरे? कितल्या वेळान कंप्लीट जातले? तुमी 5 मिनटांनी करचे ना. कितें ऑटोग्राफ कितल्या जाणांक जाय? फोटोग्राफ कितल्या जाणांक जाय? It is not एकूच हांव ताका रिक्वेस्ट करता, पण आसा तशेंच एक फोटोग्राफ कॉमन सगळ्या बरोबर. रेडी आसा? वतना दिवपाक लायता एक फोटोग्राफ सगळ्यांच्या बरोबर, बट तुमी आसा थंय सगळे बसचे पडटले. बसतले? बसा तर सगळे जाण, सगळे ग्रावंडार बसा, थंय उबो रावन फोटो मेळटलो. आसा ते हालपाचे ना, कोणीच हालपाचे ना, सगळे हांगासल्यान बसात, हे भायर रावात. कि गोवा के लिए, Goa is a tourism state है. नहीं नहीं, अच्छा है. पहले मैं कमला भाई को बधाई देना चाहता हूँ कि उन्होंने अच्छा स्टेडियम बनाया है यहाँ पे, क्रिकेट के लिए बहुत ज़रूरी है. और मुझे याद है बहुत पहले इंटरनेशनल गेम हुआ था गोवा में. अभी यहाँ पे भी ये जो स्टेडियम बन रहा है, इसमें अगर फर्स्ट क्लास गेम स्टार्ट हो और आगे इंटरनेशनल गेम्स होगा तो अच्छा ही होगा. सर, जब आपने ग्राउंड देखा तो कैसा लगा? हरा अच्छा ग्रीन आउटफील्ड है, अच्छा लगा ग्राउंड यहाँ पे अच्छा देख के. और बारिश भी रुक गई अभी, बहुत अच्छा लग रहा है. गोंयांसून जायत्यो बऱ्यो बऱ्यो वस्तू फुडें वयता आनी कश्यो फुडें वयता, बऱ्यांतले बरें काम जाल्लें आसा, इन्फ्रास्ट्रक्चराचें बांदकाम जाल्लें आसा. पूण आमी पळयता हें सरकार करता, जे आमचे double engine doctor Pramod Sawant आनी बाब नरेंद्र मोदी करता. पूण first time in the private sector आपले पर्सनल पॅशन कशें करून सगळे योगदान दिवन पयशे काबार करून हे करून दाखयला जाल्यार एकूच मनशान दाखयला, आमचे बाब कमला प्रसाद यादवान. खूब वर्सां ते पंचायतीनूय आसा. म्हाका याद जाता जेन्ना फर्स्ट टायम तेका हांवें हाडलो आनी तेन्ना तेका डेप्युटी सरपंच केलो, कितें कितें लोक म्हणपाक लागले. हांवें सांगलें he has got potential, असले आमकां लोक जाय गोंयान बरें करपी. अमेरिका सारके कंट्री कितें करता, आमचे भारतीय कितले लोक ते व्हरता, ब्रेन ड्रेन आमी म्हणटा. कित्याक आमचे लोक हुशार, आमकां हिंगा हुशार लोक जाय. बेश्टे कितें म्हणलें जायना, हेका हिंगा सोल्लो थिंगा सोल्लो. आमकां जाय आमचो समाज गोट करपाक, स्पोर्ट्स वयर व्हरपाक, देश वयर व्हरपाक, असले मनीस आमकां जाय. आज तो चिखलेचो सरपंचूय जावन आसा, ताका हांव शाबासकी दिता. आज तो आनी तेजे डेप्युटी हांगा बसलेले आसा, ऐश्वर्या कोरगांवकर, खरें बरें काम करता. हें थोड्यांक पळोवपा निजो, पूण सगळ्यांक इम्पॉर्टंट हांव सांगपाक सोदता, हे गोंयचे भुमीचेर बऱ्यो बऱ्यो वस्तू जाता. लिमणे उलयतना म्हाका हें सांगपा जाय, कॅम्पेन चीफ म्हूण बाब नरेंद्र मोदी कॅम्पेन चीफ म्हूण बीजेपी हिंगासून जाल्ले. कितें जालें ते उपरांत 3-3 पार्टी 140 कोटी लोकांनी तेका निवडून तिसऱ्या पार्टी हाडले. हे गोंयसून स्टार्ट जाल्ले आनी 3 पार्टी एशिया कप जिखोन जो आज बाब सूर्या कुमार यादव हांगा आयला, पळोवया तो हुंय हुंय पावता. तो तेजे नेतृत्वा खाला under his captaincy wait and watch where India goes. Goa is a rare blessed place. That's why you have landed here, not out of that. It is there in your destiny. You will take Goa, you will take India to the greatest height what we have not imagined in cricket. Therefore, I congratulate you and wish you all the best. I wish all the best to Kamla, his wife Sunita, also who does social service. She is also a member of the panchayat, as well as Harshita and his son also as well, Veer. I congratulate them. Continue playing cricket, because in India, cricket is like a religion, more than a religion. See the way we follow it. So once again, चोट चोट देव बरें करूं. बाब सूर्या कुमार यादव, तुवें खरेंच गोंयकारांक एक बरो मार्ग आनी रस्तो दाखयलो.